नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। गोंयांत भोंवडेकाराचो जोरूय नवो काल सुरू जालो। तरी आसतना भोंवडेकाराच्या वोटाचेर नांव खेळटले फामाद कोलवा वेळेवेल्यो साबार अडचणी आजूनय तशा तश्योच आसलेल्यो दिसतात। ह्या अडचण्यांक लागून भोंवडेकारांक कडेन अणभव घेवचे पडटात। फाटल्या वर्सांनी इतले दुडू कोचिल्ल्यात आसतना हे वेळेर पारपोड जनावरांचे आनी गोंयांत भायलो लोक भोंवडेकारांची वस्तू घेवंक भोंवतात ताचेर आजूनय कोणाचोच ताबो नासलेलो दिसून येता। ह्यो अडचणी आजूनय सुटाव्यो जावंक नात देखून थंयच्या लोकांक तशेंच भोंवडेकारांक हुस्को जावंक लागला। आयज आसा आमी हांगा कोलवाचो आयकॉनीक बीच जो फेमस बीच कोलवा हांगा जायते ट्युरिस्ट येतात, जशे भुरगे ल्हान सगळे तरेचे लोक येतात हांगा। लास्ट टायम हांगा इन्सिडंट जाल्लो बेणावली हाचेर एक फॉरेनराक गोरवांनी शींग मारून उडयल्लो। तशेंच आमकां अजुनूय फाटल्यान पळोवपाक दिसता की अजून पर्यंत जनावरां ही म्हणटा ती क्लियर जावना, की खंय ना खंय तरी लोकांक भिरांत दिसता बिचार येवपा खातीर। हाचेर गोवोरमेंटान बेगीनच्या बेगीन नोंद करून घेवची आनी हे बेगीनच्या बेगीन जे आमचे कॅटल्स आसा ते क्लियर करचे। चोय रे पाद्रो ही मरे सुणी वाडत वयताय आनी ही सुण्या सोप म्हळ्यार तोळ्या लायक जाता, तोळ्या लायक जायना। पूण आतां कितें जालो आनी 3 दीस आदीं मरे धाकटें भुरगें आसतो तेका 9-10 वर्सांचें गेल्या त्या वर्सा एक 3-4 वर्सां सुण्या एटॅक केल्लें सुण्यांनी आनी हे 9 वर्सां सुणे हे भुरगो उदो नांवान वयर येतालो, मामा पापा बारा धांवतालो। तेदो सुणेन तेका एटॅक करूंक लागली। मागीर आमी झूम करून धांवन सुण्याचेर मात मारली आनी सुणी मागीर धांवली। ही चड करून बीच डॉग सुण्या धाकट्या भुरग्यांक एटॅक कोताय। सो आमगे गोवोरमेंटान तेंचे कितें ऑप्शन काडपा जाय ती सुण्या कितें करपाक। आनी ही पाटी शेकाय बी लेट जाली आनी ती केन्ना शेका हाडल्या की वचोन ओलो तें जेवण बिवण जेयताली। मन वयर सकयल करपी बलात्काराची घडणेच्या निमित्तान तशेंच पंचायतीच्या वांगड्यांनी मोपाचे पुलिशेक भेट दिवन गुन्यांवकारा आड कोर उपाय घेवचे म्हूण विनंती केली। त्या वर्साचे पिरायेच्या चेडवा आड आदारलेलो हो तिरस्कार करपाचो गुन्यांव आयकून पंचायतीच्या वांगड्यांनी दूख उक्तायले। पेडणेच्या एका इस्कॉलांतल्या शिकपी चेडवाचेर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाच्या एका कामदारान बलात्कार केलो अशी ही घडणी आसा म्हणटात। गांवान एक प्रॉब्लम जाल्लो, खूब व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो। आमकां कालच कळोन आयलें। आमचे वॉर्डाची एक मेंबर पूजा साडेकर हेंच्यांनी आमची काल फोर्टनायट मिटिंगय आसलेली तेन्ना आमचे कडेन बातमी पावली की आमच्या गांवांत एक गजाल घडलेली आसा। जाल्यार आमी ती डिस्कस कितें करपाचें तेजेर फुडें काय आमकां कांयच कळना जालें। आनी एका वाटेन एक गजाल सांगता, दुसरे वाटेन एक गजाल सांगता आनी खूब कन्फ्युजन जावंक लागलें। सो बेटर आमी सगळ्यांनी कितें मेळोन डिसायड केलें, तिणी सुद्दां आमकां सांगलें कितें आमी डायरेक्ट पुलीस स्टेशनार या आनी क्लियर करया आमचे सगळे डाउट्स, की दुसऱ्यांच्या पेक्षा आयकच्या पेक्षा आपुणच वचून क्लियर केल्लेले बरें। दुसरी गजाल म्हटल्यार हांव आतां सरपंच आसा, हांव सरपंच आसा, लेडी आसा आनी हांव एक टिचर सुद्दां आसा। जाल्यार भुरग्यो हांवना जर कांय जायत कितें जाल्यार आमी कशीच खपोवन घेवपाची ना। आयज तुमी पळोवंक शकता सगळी आमची पंचायत मंडल हांगा आयलेली आनी आमी स्वता PI कडेन उलयली आनी सगळे कशी कितें कारवाई आहा तुमची कशी फुडें चलता तेंच्यांनी सुद्दां आमकां बरो साथ दिलो आनी सारकें आमकां कितें तें सांगलें आनी आमकां आश्वासन सुद्दां दिल्लेलें आसा की हेतून खंय खंय जावची ना। आनी PIन आमकां स्वता आश्वासन दिल्लेलें आसा की जसो प्रोसिजर आसता आनी फास्ट जाता तितलो विदीन 60 डेज कितें तें कंप्लीट जातलें आनी फुड्यान आमचें तें येतलें। आमी स्पेशली हांगा कित्याक आयिल्लेली जाल्यार आमच्या पंचायतीचो सपोर्ट आसा। जे वायट घडलां तेका शिक्षा ही कठोर जावपाकच जाय आनी आमी हे फाटी सरची ना आनी आमी कशेंच मान्य कितें करची आनी कोणाची धवळधवळ जायत आमचे हांव जाल्यार कशेंच कोणाचें आयकून घेवचें ना। जर एक्यूज आसा आनी जर तेणी कितें केलां जर तेका कठोर शिक्षा जावपाक जाय। गांवांत अशी एक घटना घडली की आमी सगळ्यांनी काल आमी मिटींग घेतली पंचायतीन, हांवूय सुद्दां तेंच्या मिटिंगेंत सामील जालो आनी आमी थारायली की ह्या विशयार आमी सगळे जाण पंचायत मंडळा सकट आमी पुलीस स्टेशनार वचया आनी खरी चवकशी करुया। आयज आमी हांगासर येयले, आमकां आमचे चिमुलकर साहेब PI तेंच्यांनी बरे रितीन मार्गदर्शन केलें आनी आमकां आत्मविश्वास आसा, कित्याक आमच्या म्हायती प्रमाणे आयजच एक्यूज तेका
तेंच्यांनी हांगासर हाडलेलो आहा. हेच्या वरसून दिसून येता की केदोय जरी राजकीय पेपरार येयल्ले आहा, केदो दबाव आहा, हें आहा, दबाव आहा जाल्यार अशा प्रकारे ताबडतोब एक्यूज हांगासर येता. त्याच्या वरसून अशें दिसून येता की आमी जे कोण जे मनात चिंतता तशें ना. ह्या जे कितें घडलेलें आहा त्याच्यार योग्य कारवाई करपाक हो PI तशेंच आमचे सगळे समर्थ आहा. आणि ह्याच्यार आमच्या सरपंचान सांगलें आणि सगळ्यांनी आमच्या XZPन सांगलें, आमी सगळे जाण जर समाज कोणाचो दबाव जरी समाज आसलो जरी सुद्धा आमकां तर दिसता जे पद्दतीन ताबडतोब अशी कारवाई जाली त्याच्यात दबाव ना. आणि दबाव जरी येयलो तरी आमी सगळे समर्थपणी तोंड देऊन अशा प्रकारे जो घटना घडटली, वाईट कृत्य घडटले तेका आमी सदांच फाटल्यान रावचे ना. त्याच्या आमचो योग्य असो आमचे जे जे कितें घडलेलें आहा तेचा निषेध करता. आणि अशा प्रकारचे घटना आमी PI सांगलेले आहा, अशा प्रकारचे घटना घडचे न्हय. आणि अशा प्रकारचे घटना कोण कोण सामील आहा तांकां सोदून काडून तांकां तेंच्यार कारवाई करची अशें मागता. ब्रेस्तारा दीस फेब्रुवारीचे 15वेर इंटरनॅशनल सेंटर गोवा हांगासर 12व्या गोवा आर्ट्स अँड लिटरेचर फेस्टिवलाचो ऑफिशियल आर्टवर्क उजवाडा हाडलो. ह्या वर्सा हो आर्टवर्क नामवंत कलाकार सागर नायक मुलेन तयार केला. The 12th edition of Goa Art and Literature Festival GALF commenced with a grand inauguration ceremony at the International Centre Goa in Dona Paula on Thursday, February 15th. The event saw the unveiling of the official festival artwork by acclaimed artist Sagar Naik Mulle. Additionally, attendees enjoyed an exclusive book launch featuring Damodar Mauzo's latest novel Boy Unloved, translated by Jerry Pinto, as well as captivating poetry reading by Robin Gangno. तेंकां सगळ्यांक खबर आसतलें कावी आर्ट हें गोंयकारांचें आर्ट आनी मातये पासून काव मिन्स द रेड सॉयल. सो इट इज अ लोकल आर्ट फ्रॉम गोवा. देवळांनी घरांनी आसताले वण्टींचेर, पण ते मरताले. कारण रिजन की आर्टिस्ट तेजेर कोण काम करिना तशें. आनी हांगसरल्यान आर्टिस्ट आशिल्ले ते म्हाका दिसता पोर्तुगीज टायमार भायर गेले, म्हणल्यार महाराष्ट्रा, कर्नाटका, इवन केरला. सो आर्ट वर्क हांगसर त्या टायमार कितें केलें 400-500 वर्सां ते तशेंच उरलेले. बींग एन आर्टिस्ट ऑफ 21st century हांवें COVID-19 टायमार कावी आर्टाचेर गेलो हांव. COVID-19 खूब जाणांक लागून वायट आशिल्लो, पूण म्हाजे खातीर COVID-19 खूब बरो आशिल्लो. रिजन की कावी आर्ट हांवें त्या टायमार एक्सपेरिमेंट करून म्हाका दिसता नवरात्रांक हांवें तेन्ना 9 देवी काडल्यो. म्हाका दिसता ही सगळी कृपा आशिर्वाद कितें म्हाका मेळटा पळय न्ही, तो म्हाका त्या देवीनी 9 देवीनी दिलो आनी हे तांबडी मातयेन दिलो. म्हणून आयज हांव तुमच्या मुखार हांगसर आसा. सो इवन sir, this is when I started the campaigning of Kavi art. This Prime Minister of India, recognized this art form nationally, and it got a national platform. So आतां म्हाका अशें दिसता की कावी आर्ट हांव 21st century इन अ कॉन्टेम्पररी फील्ड कितके फुडें व्हरपाक शकता, होच म्हाजो प्रयत्न आसता. आनी त्या खातीर हांवें हो फर्स्ट टायम कॅनवासाचेर POPची प्लेट घेवन एक हांव स्वताक कसो एक मातयेच्यान पळयता होच एक करपाचो प्रयत्न केला. म्हाका दिसता तुमकां सगळ्यांक आवडटलो. आनी मातयेचो मोग आनी तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद म्हाका सगळ्यांचो असोच आसूं दी. देव बरें करूं. देवेंद्र फॉर RTV. उगीच्या लोकांक ब्रेस्तारा दीस राग उक्तावन सर्वीस रोड वेळार सोंपयना जाल्यार फुडें वचून निशेध मारपाची धमकी दिल्या. ह्या गांवांत रस्त्याचे बांदावळीची फावो तशी सवलत ना जावन हांगाच्या लोकांच्या चालत्या जिवाक दिसपोटी त्रास जातात. Uguay residents detailed their ongoing struggles due to the lack of proper roads, citing difficulties in accessing essential services and travelling in and out of the village. Despite repeated appeals to the local panchayat and government authorities, little progress had been made. However, following the agitation on Thursday, some steps towards addressing these issues have finally commenced. वारंवार तुम्ही ह्या उगव्याच्या ह्याचेर फाटली 2 वर्सां तुम्ही आमकां सहकार्य केले. आमच्या जे काय समस्या उद्भवले आम्ही तुमकां उलो मारलो त्या प्रमाणे तुम्ही येवन तेचेर मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडियाद्वारे आवाज जालो, आमच्या थ्रू जालो. आणि आजपर्यंत आमकां संघर्षच करचो पडत आहा.
ह्या बारीक बारीक कामांक लागून जो आयज मुद्दो आसलो तो मुख्य मुद्दो खंयचो आसलो, शेतात जावपाक वाट. त्या शिवाय जे थंय शाळेचे जे भुरगे येतात ते तुम्ही दनपारचे मुद्दम तुमकां विजीट करूंक लायता. दिडाक जी काय परिस्थिती जाता आवय बापायची ती मातशी बघा आणि ते कसे तांकां कलेक्ट करतना जीव तेंचो धोक्यात. म्हाज्यार काही फोटोग्राफ्स आहात, मी तुमकां दितय आता. त्याच्यासाठी लढो आसलो आणि हे संपूर्ण गावच्या हिता खातीर हो लढो आम्ही पुकारलेलो. हय काय कोणाच्या ह्या कोणाक तरी हे करपाक लागून नसले. आणि आमचे जे गावचे युवक जे आमचे लोक जे आहात ग्रामस्थ हेंच्यांनी आमच्या वांगडा रावन आणि आम्ही त्यांच्या वांगडा वारंवार आमकां सगळ्यांनी एक जावन हो लढो फुडें व्हेल्लो आसा. ह्या रस्त्याक लागून आमचे शेतांनी वचपाचे वाटे बंद जाल्ले आहात आणि आमच्या घरांनी येवपाचे बंद जाल्ले आहात. ताका लागून आमी आमदारांनी आमच्या येवन पयलीं विजीट दिल्ले, सरपंचानय दिल्ले, तेंच्यांनी बरे जायते भाशेन तेंच्यांनी प्रयत्नय केल्ले की हो रस्तो आमकां सायड सर्वीस रस्तो जावो म्हणून. पण कांय कारणाक लागून तेंच्यांनी जे एमीवर जे आहा कंपनी ते कंपनीन सगळे साठले बोटले हे करून तेंच्यांनी हांगा आतां कामच बंद जालें आणि ते दिसान तेन्ना आमी खंय तरी ते आमच्या हेणी मेमोरंड दिवन आमी कलेक्टराक मेमोरंड दिले, हांकां PWDच्यांक दिले, पोलिसाक दिले आणि ते पद्दतीन आमी फुडले मुवमेंट आमचे चालू केले की हांगा कामच काय नासले. आतां पळयलें जाल्यार हे काम हांगा चालू केलें तेंच्यांनी आमी मेमोरंड दिले उपरांत. तेच्या उपरांत आमकां कितें आसलें जाल्यार आमचो कलेक्टर साहेब शिवप्रसाद नाईक हेणी सांगलेलें की कितें आहात जाल्यार सांगात आणि त्याच्या उपरांत तुमकां जाय तशें आमी करून दिवया किंवा तुमचे कितें प्रॉब्लेम आहा जाल्यार आपल्याक सांगा म्हटलें. आतां पळयलें जाल्यार हे काम चालू जालें म्हणटकच आमी ते आडाव शकना किंवा बंद करूं शकना. ते पयलीं खंयचे भाशेन आनी कशें कितें करतात हे आमी पळयतले. आणि जर येदा कदाचित ते जर तेंच्यांनी मदीं स्टॉप केले आणि परत गायब जाले जाल्यार आमकां परत रस्त्यार येवचेच पडटलें. आयज आमी रस्त्यार येवंक ना, तर फक्त इतलेंच की आतां काम चालू जाल्लें आहा म्हणून आणि आमी तांकां मदीं डिस्टर्ब करूं शकना. आतां ते सांगताले की उदकाचे प्रॉब्लेम आसा म्हणून, उदकाची पायपलायन आहा म्हणून रस्तो जायना म्हणून. आमी जेही काल आफोन हाडून ते सुद्दां आमी क्लियर केले की तांकां बाबा तुजें कशें कितें आमचे तुजे पायपलायनीक लागून रस्तो जायना. जाल्यार तेणी सांगलें आपलें कितें आहा तें आपूण तुमकां एका दिसात ते क्लियर करून दिता. ताका लागून आयज आमी आयच्या दिसा पावत तरी आमी आमचें आंदोलन आमी स्टॉप करूंक ना की सद्या स्थगीत दवरलें की रस्त्याचें काम चालू आसा म्हणून. मकबूल, फेराल TV. भोव पुर्विल्ल्या काळांतल्यो इतिहासीक दोनी शिकपाच्यो नदरेंतल्यान पळोवंक आनी ताचे विशीं जाता तितली जाणवाय घेवंक गोंयचे कार्मेल कॉलेजीन चिकाली बाय क्रुसेडर्स आजच्या सांगाता फील्ड ट्रीप घडोवन हाडली. ही फील्ड ट्रीप कॉलेजीन 3ऱ्या वर्सान इतिहासीक शिकतोल्या खातीर आसली. इतिहास आनी गांवांतल्यान दायज ह्या विशयाची शिकपी शिकप कोत्तात ताचेर आदारून ही शिकपाची भोवडी घडोवन हाडली. चिकाली गांवांत पावतच ताका चिकाली पोस्ट ऑफिसाक लागीं आसलेल्या नाकेली वाठारान व्हेली, जंय ताका भोव पुर्विल्ल्यो दोनी पळोवंक आनी ताची तोखणाय करूंक मेळ्ळी. शिकप्याचे हे भोवडे वेळार चिकाली बाय क्रुसेडर्स हाच्या वांगड्यांनी शिकप्यांक चिकाली गांवच्या दायजाची खोलायेन ओळख दिली. हे वळखे उद्देशी शिकप्यांक त्या गांवचे संस्कृतीक मोल समजले. भुरगीं आयज तुमच्या फाटल्यान पळय दिश्टी पडटा ती कार्मेल कॉलेजीची हिस्ट्री बॅच 3rd इयर. आनीक तेणी म्हाका इनवायट केल्लो हिस्ट्री थ्रू हेरिटेज एक कोर्स तांकां कंडक्ट करपाक फॉर दी हिस्ट्री स्टुडंट. आनी थ्रू दॅट 7 सेशन हांवें केल्ली क्लासरूम्स आनी एक सेशन आहलें आउटडोर. So they chose to come to Chikali village to study the history and heritage of our village, and we are proud to invite them and have them amidst us to show or showcase the history and heritage of Chikali village. As you all know, Chikali village history goes back to 10 to 15,000 years to the megalithic period through these caves, underground structure, man-made. So we start from here today, and then we will walk through the whole village and wind up walk with the caveman at Tanjasin. I will show them the underground tunnel also, which is existing there on the chapel on the mount. So this whole day the students of Kal will be spending amongst the Chiklekas, and I hope that they will enjoy this trip, which could be a lifetime experience for them. Today
we along with the Chikali Bio Crusaders have taken our students for exploring this Chikali village, and the first stop of ours was exploring this not cave but the hole which dates to megalithic period, and exploring this, going down and seeing this was really mesmerizing, and we are looking ahead to explore the entire Chikali village as well as St. Jacinth Island, and looking forward to explore more regarding to explore this Chikali. ब्रिस्ता रदीस चिचोडी देवसा सांत आंतोनीच्या कॉपेलान सांत आंतोनीचे जिबेचे फेस्त सोमोरुमले. सांत आंतोनीचे जिबेचे फेस्त सोमोरुमूंक देवसा तशेंच हेर वाठारांतलो लोक धर्मीक उमेदीन आनी भोक्तीन जमलेलो. Father Cipriano Fernandez presided over the celebration, emphasizing in his homily the significance of St. Anthony's tongue, through which he propagated the teachings of the Lord for 35 years. Father urged the devotees to embrace love and compassion for others, especially as they observe the 40 days of Lent. Inacio for Herald TV. कॉन्फिडन्स आसात दुयेंत आसात मातशें थंयसरूच बसची आमी बरे भाशेन तुमकां माव दितल्या. फकत कोण धाकटी भुरगीं घेवन आसात आवय बापूय, धाकट्या भुरग्यांक तांणी सायडीच्या दारांतल्यान भितर सरची. पण ल्हान भुरग्यांक घेवन आसात म्हणून तांणी सायडीच्या दारांतल्यान येवची. टेम्पो स्पोर्ट्स क्लब कुंकोणी युनियन ज्युनियर्स ह्या पंगडान वेलसावन स्पोर्ट्स क्लबाक 9 नील गोलांनी हारोवन आपणाचो प्रभावीक खेळ दाखयलो. हो खेळ गोवा फुटबॉल असोसिएशनाच्या फर्स्ट डिव्हिजन लीग फुटबॉल टुर्नामेंटान काल नावेली रोजरी मैदानात जालो. Dempo SC took a commanding lead of 4-0 by half-time, with Swabal Furtado and Ishan Mittal each scoring a brace. Vedan Gadekar, Murphy Fernandez, Nathan Coutinho, Leo Gomindas and Fatih Mahikar also contributed with a goal each for Dempo SC, sealing the comprehensive victory. Inacio for Herald TV. ब्रिस्ता राती छत्तीसगड झालेल्या ऑल इंडिया आयन कप फुटबॉल टुर्नामेंटान गोंयच्या नावान भाग घेतलेल्या IFRAFALAZ म्हापसाक ओस्तादपण फावल जाली. शॉटाचो खेळ गोंय आनी बिहारामध्ये जालो, पूण शेवटी खेळ पेनाल्टी शूटआउटात सोंपलो, जातून गोंयान 100 नील गोलांनी चोय चोडली. Adding to the team's triumph, individual excellence was also recognized during the tournament. Arun Naik was honored as a top scorer, showcasing exceptional skills and performance.
Additionally, Pratik Kankonkar, Nihal Parab, and Sachidanand Satarkar received accolades for their outstanding contributions, being awarded Best Goalkeeper, Best Defender, and Best Forward, respectively. वेल्ड्रेट लेचर फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान रायच्या आ लेडी ऑफ ग्लोरिया पोंगडान नागोआ वेर्नाच्या रोजमन क्रूज पोंगडाचेर 4-1 गोल मारून जैत सोडून सेमीफायनलांत प्रवेश केला. पळोवप्यांची उमेद बागोवपी हो खेळ ब्रेस्तारा दीस कुर्तोरे DYSA ह्या मैदानात जालो. The match kicked off with both teams displaying a sense of urgency to score. Despite an early missed opportunity by Roseman's Andrew John in the 17th minute, Our Lady of Gloria took the lead with 2 quick goals from Silvano Oliver and Anson Tavares in the 26th and 28th minutes, respectively. In the second half, Silvano Oliver netted his second goal, followed by Rio Borges. Powerful strike from a free kick extended Gloria's lead to 4-0. Roseman Cruz Nagoa Verna managed to pull 1 goal back through Royden Rego in the dying minutes of the game. Silvano Oliver was awarded the Man of the Match title by Minio Fernandez, a member of Wildred Sports Club. Inacio for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.